देव बरो दिसून मुखार सुमेस्तांक सोर येता फकत सोरूंक लुटूंक आणि बिभाड करूंक असलो सोर येदेन थोटा भितर देवाच्या उतरांनी जिवच्या देवाच्या संबंधान जिवच्या आदामानी येवेक देवाच्या उतरांनीच फसयता आणि थंयसर एव ते फळ खाण खाता आणि आदाव की दिता आणि देवाच्या संबंध थावन आदाव विंगड जाता विणगो आसा म्हणून ताका कळटा संसाराच्या दिश्टीन ताचे दोळे उक्ते जातात पातकी तो जाता देवा मुखार ताका रावूंक जायना थंयसर खोले दांगता आणि थंयसर लिपोवन रावता मात्र न्ही येदेन तोठा थावन ताका भायर घालीचें पडटा कित्याक सस्नीक जिविताचें फळ ताणें केल्यार शाश्वत रितीन म्हजे थावन पयस येता म्हजो पूत म्हणून देवान ताका विंगड दवरलें भायर घालीचें पडलें आणि थंयसर दाराक दोनदारीची तलवार दवरून कोणेय प्रवेश जायनातले बरी थंयसर राखोल दवरलें दार धांकलें आम्हा सर्वांकी धांकलें हर एका मनशाक धांकलें मनशाक पाताक आणि मरण थंयसर ताचे भितर आसले वरवीं देवा थावन मनीस विंगड जालो पूण आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगता हांवूच दार जावन आसा म्हज्या बोकऱ्यांक सोरोवाचें हांव दार जावन आसा कोण म्हजे बोकरे जावन आसात ते म्हजी उतरां आयकतात आनी ह्या दारा भितर येवंक शकतात आनी थंयसर हांव तांकां सोरो दिता म्हणटा आज आमकां हें दार उक्तें जालां जेजू क्रिस्त मुखांतर देखूनच जेजू म्हणटा हांव आयलां जीव दिवंक बरोवन तुमच्या मापान हांव जीव दिवंक आयलां तो सोर आयलो जावंक पुरो पूर्ण हांव आयलां म्हाका तुमी पळया आज हांव संवसाराचें खंयचें दिवंक येवना संवसाराचें सूख दिवंक येवना संवसाराची समृद्धी तुमकां दिवंक येवना बगर तुवें कितें होगडायलां तें तुका दाखोवंक आनी तुजें नांव काडून हांव उलो मारता आनी तुका तें सस्नीक जिवीत हांव तुका दिता आनी तुज्या देवाच्या संबंधाक हांव वाडटा आज ह्या दारा भितर कशें प्रवेश जावचें कशें तें उक्तें जालां त्या कुर्सा वरवीं उक्तें जालां जो कोण जेजू क्रिस्त थंय बाबार्थ दवरता म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त काडला म्हजें विणगेपण काडूंक आदां विणगो जालो तशें हांवूय विणगे म्हजें विणगेपण काडूंक जेजू क्रिस्त विणगो जावन काडलो आनी ताणें तें विणगेपण काडलें आनी अशें दार उक्तें जालें जेजू क्रिस्त मेलो थंयसर समाधी जालो पुनर्जीवन जावन बापा कुशीक गेलो सर्गारोहण जालो आनी सर्ग उक्तो जालो जें कितें थंयसर बंद जाल्लें जेजू क्रिस्ताचें रगत काणयेन प्रधान याजक जावन जेजू क्रिस्त स्वर्गार प्रवेश जालो आनी तें दार उक्तें जालें मनशा कुळाक तें दार उक्तें जालें बंद जाल्लें दार सस्नीक जिविताचें दार देवानच ताच्या पुता मुखांतर तें उक्तें केलां भाव भयणीनो आम्हा सर्वांक उक्तें केलां ही जावन आसा बरी कोबार ही बरी कोबार कोणाक मानून घेवंक जाता ताच्या शेळयांक मात्र कित्याक जेजू बरो गवळी गवळ्याचो ताळो आयकतल्याक मात्र थंयसर त्या दारांत हांव प्रवेश जावंक जाता आनी सस्नीक जिवीत जोडूंक जाता आनी त्या सस्नीक जिवितांत प्रवेश जायचे म्हणून बापाची कुशी जावन आसा आमेन